बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवार आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू जण एकल्यांक देव बरो दीस दिवं. प्रत्येक तरान देवाची दाब बसोवणी ह्या सकाळच्या वेळार आमी उसारया आनी हो दीस आमी आराम करया. कीर्तन 103 वळी 1. आत्म्या म्हज्या सरेस्पराची स्तुती कर, म्हजे सगळे अंतस्करणाची स्तुती करूं. उत्पत्ती 28 वळी 15. पळय हांव तुजे संगत आसां, खंय तूं गेल्यार हांव तुका सांबाळटलो आनी परतून ह्या देशान फाटीं हाडटलो. तुका बसयलें तें सगळें सिद्ध करीसर हांव तुका सोडून घालचो ना. जोशुआ 1:9 वळी. हांवें तुका फरमायलां न्ही, दृढ आनी थीर राव, भिये नाका आनी दयचणी नाका, कित्याक सरेस्पर तुजो देव तूं खंय गेल्यार तुजे समय आसतलो. कीर्तन 32 वळी 8. हांव तुका शिकून दितलो, तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो, म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बुद्ध दितलो. कीर्तन 118 वळी 7. सरेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा, तो म्हजो आदार, म्हज्या दुस्मनाचेर हांव जैत व्हरतलो. जफान्या 3:17 वळी. सरेस्पर तुजो देव तुजे मदें आसा, जैत दितलो झुजारी तो. निर्गमान 14:14 वळी. सरेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. निर्गमान 23:20 वळी. तुमकां वाटेर राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एका दुताक तुमचे मुखार धाडटलो. पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत 2:26 वळी. ताच्या गायावरवीं तुमी गूण जाल्यात. रोमाच्या पत्रांत 8:30 वळी. जर देव आमचे पक्षान आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा. पृथ्वे वयली रसना मनजाती रूख जडा वाखणटा तुजी महिमा. मोळबार सोबची तारा सूर्यो सन्ने केत्रा गवाय दिताच दान. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आज परत आमी ह्या सकाळीच्या वेळारच देवाक आमी अर्घा दिला, वाखणला, ताका आमी स्तुती केला. आज ह्या आमी विशयाक जॉन चॅप्टर 11 वर्स 40 जो आपण सुवातान 11:40 वळी. तूं सत्मनशी जाल्यार, तूं सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली. आज तूं देवाची महिमा देखतले. कित्याक म्हळ्यार आज सकाळच्या वेळा ही वळी आमी रिपीट करया. तूं सत मनशी जाल्यार आज तूं देवाची महिमा देखतले. सम्या हांव सत मानता, आज हांव सत मानता. कित्याक म्हळ्यार जेन्ना लाजर आसलो की जेजू लाजरच्या भयण्याक जेजू म्हणा लागलो की जर तूं सत मानशी जाल्यार आज लाजर जीव जाता. एकच पळय थंय कितलो एक ल्हान वळी, थंय कितलो व्हडलो व्हड भावार्थ आनी अद्भुता त्या सुवातेर आसात. आज तूं सत मानशी जाल्यार तूं अद्भुता पळय ते लाजरच्या भयणी सत मानली आनी लाजर जीव जालो. कित्याक म्हळ्यार वर्ती सकत त्या सुवातेर आसा. मुखार आमी या आयजाया प्रवाद्या पुस्तकांत आयजाया चॅप्टर 58 वर्स 8 and 9. तेन्ना फांत्या परी तुमचो उजवाड परजळटलो आनी तुमचे गाय बेगीच बरे जातले. आज आमच्या काळजांत जायते गाय पडला. खंय खंय जावन म्हाका फोन करता आसतना एकच हांव आयकून आसा की आमच्या मोतींत निरासपण, आमच्या काळजांत दूख भरला, घाय आसा, कुटुंबा मध्ये इराराय, जायते प्रॉब्लेम्स. हर एका टायम उसारची गरज ना. म्हणजे मोगाचे न्हू इतली प्रॉब्लेम्स आज आमच्या मदें आसात की आमकां कोणा लागीं सांगचें म्हण कळीत ना. कित्याक हर एका दिसा मागचें एकच सोम्या आज जण एकल्यांक समाधान फावो कर. हर एका सकाळी हांव व्हिडिओ घालता आसतना म्हजें एकच मागणें जावन आसा, सोम्या कितलो लोक आज म्हाका फोन करता, कितलो लोक म्हजे उलयते आसा, कितलो लोक हांव कितें शेअर करना आसा, तुजे उतार दिवन आसा. सोम्या जण एकल्यांच्या काळजान मोतीन समाधान लाभय. हां मुखार हे आमकां कळटा सगळी वळी. तुमचे नितीवंतपण तुमच्या फुडल्यान वेतले. तुमच्या फुडल्यान वचूंक जाय. आमचे नितीवंतपण आमच्या फुडल्यान वचूंक जाय. मुखार आनी सरेस्पराची महिमा तुमचे फाटल्यान येतली. सरेस्पराची महिमा आमच्या फाटल्यान येतली. आनी म्हजे नितीवंतपण मुखल्यान गेल्ले वय जाल्यार सरेस्पराची महिमा म्हज्या फाटल्यान येता. उडास दवरा. कित्याक म्हण हांव कितें वळी म्हणटा इल्लेशें ध्यान दवरा. कित्याक कितले टेस्टमनी ह्या दिसांनी हांव आयकता. आतां हे भयण अनिता एकले तुमकां बरें टेस्टमनी दिवचेर आसा. कित्याक म्हळ्यार ह्या दिसांनी देवाची उतार आयकून कितले लोकांचें जिवीत बदलला, कितलो लोक चेंज जाला. परच्या आराधनांत
एक भयण म्हाका म्हणा लागली जायते टेस्टमेंट एक हांव तुमच्या मुखार दवरता ती म्हणा लागली की आराधनाच्या वेळार जेजूक रूप पळयता आसतना म्हज्या कोणा लागीं दुस्मान काय आसा कोणा लागीं हांव उलयना म्हजी चूक नासली ब्रदर तांचेच चूक आसले जाल्यार त्या दीस म्हाका सोम्यान म्हणलें की वचन तेंचे लागीं उलय वचन तुजे तेंचे लागीं उलय त्या दीस म्हजे काळीज उक्ते जाले दोळ्यांतल्या दुकां भरून आयली कित्याक म्हळ्यार आज देव वर्ते रितीन आमच्या जिवितान काम करता हां तेन्ना तुमी उलो मारतल्यात तेन्ना तुमी उलो मारतले केदाळा आमचे नितीवंतपण मुखल्यान वचूंक जाय अनितपण मुखार गेल्लो वय जाल्यार फाटल्यान कोण येता म्हण तुमी चिंतून पळय हांवें तुमकां एक्सप्लेन करची गरज ना हांगा नितीवंतपण मुखार वेता सर्वेस्पराची महिमा फाटल्यान येता सर्वेस्पराची महिमा फाटल्यान येता कित्याक तुज्या नितीवंतपणाक आनी सर्वेस्पराच्या महिमेक कनेक्ट आसा त्या खातीर तूं मदें आसाय त्या खातीर तुजेर वर्ती सकत देवन येता आनी तूं फेल जायना कित्याक म्हळ्यार तुजें नितीवंतपण आतां अनितपण मुखार गेल्ले वय जाल्यार तेन्ना कितें जाता फाटल्यान जावन आनी एकलो येता प्रेज द लॉर्ड आनी तो तुका सांबाळून घालता तेन्ना तुमी उलो मारतल्यात आनी सर्वेस्पर तुमकां जाप दितलो तेन्ना तुमी उलो मारतल्यात आनी सर्वेस्पर तुमकां जाप दितालो ताका आपयतल्यात आनी तो म्हणटालो हांव हांगा आसा आनी नितीवंतपणान तूं मुखार वेताय आनी कश्टान सांपडटे जाल्यार पडले जाल्यार खंय तूं अस्कत खंय सांपडटे जाल्यार तेन्ना तूं उलो मारल्या वेळार तो जेजू तुका म्हणटा की हांव हांगाच आसा खंय आसा हांव हांगाच आसा आज म्हजी शिकवण जावन आसा कित्याक म्हणल्यार जर तूं सत मनशी जाला देवाची महिमा पळयते ह्या शनिवाराच्या सायच्या दिसा तूं सत मनशी आज मोतीत आमच्या कांसोवया कशें लाजरास जीव उठलो तशेंच आमी पडला जावं फुरो आमच्या मुखार जायते प्रॉब्लम्स आसा जावं फुरो कुटुंबा मदें सगळें निराशपण आमचो एम आमचो पोंता पावना जावं फुरो घरान झगडे इराराई इवन जायती प्रॉब्लमच्या मदें आसा जर आज आमी सत मनशां जाल्यार त्या पडल्ल्या वस्तू तावन जेजू आमकां रेस करता मुखार हें आमी पळया रोमन्स चॅप्टर 1 वर्स 18 and 20 पूण आपल्या खोटेपणा वरवीं पळया केदाळा जेन्ना आमी सत मानता देवाची महिमा पळयता जेन्ना आमी सत मानिना कित्याक म्हळ्यार थोड्या पटी म्हज्या मोगाचे न्हू आमी जायते फुडें सत मानता जाल्यार ते आमी रिसीव करिना हां पूण आपल्या खोटेपणा वरवीं सत परगट जायनातल्या बरी आडवरतल्या देव बिरान नातलेल्या मनशाच्या सर खोटेपणाचेर देवाचो क्रोध सर्गीत हांव देवून आमी खोटेपण दोन घेवन अनिस्केळपण बेबदेपण खोटेपण अनिस्केळपण राग द्वेष मजत जिद्द मजत अहंकार मजत जायचे म्हणून हट जावन बसून हांव सोम्या म्हाका तुवें कितें म्हणलें करीचें कित्याक सोम्या तुवें म्हाका हात लायचे म्हणल्यार जाल्यार तें कांयच कळना केदार म्हळ्यार आमी भितेला परिवर्तकालचे हांवें ब्रेस्तर आराधनान म्हणलें जेजून कितें केलें पयलो उंडो घेतलो आनी आपल्या दुस्मानाक कोणाक दिलो दुस्मान दवरल्या कोणाक दिलो जुदासाक दिलो कित्याक म्हळ्यार जेजू म्हणटा की अनकंडिशनली म्हजो मोग आज आमी शिकोवंक जाय परत ह्या म्हयन्यांत हांव एक वळी घालता त्या खातीर जेजू म्हणटा की जशें हांवें केला तशेंच तुमी करा पुरो उरलें सगळें हांव सांबाळटा तुका बिजनेसान रेस करीचें गी तुका घर ना घर मेळाचें गी तुजी भुरगीं बऱ्या रितीन वर्तन करीचें गी तुमच्या गोवबायला समाधान जायचे की जे कितें जाय तुमकां ते तुमच्या मुखार राखोवन आसा जशें हांवें केलां तशेंच तुमी करा सिंपल सोम्याचें एक स्टेटमेंट जावन आसा कशें हांवें जुदास अशें करता म्हूण कळीत आसूं दी हांवें पयले जेवण जुदासा दिलें तर तुवें तेच करची गरज परतून म्हणटा रोमाकाराच्या पत्रान हां मुखार वच सर खोटेपणाचेर देवाचो क्रोध सर्गीत हांव देवून आयिल्लो आतां दिसून येता सर खोटेपणाचेर देवाचो क्रोध सर्गीत हांव देवून येयला त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आमी कितले मागला थोडे पटी आमकां मेळना कित्याक म्हळ्यार आमी आमचे काळीज बदलूंक तयार ना आमी सोडूंक तयार ना आमी चिंतता रायट म्हूण थंय घट धरना आसा हांव कित्याक देवा विशयांत मनशांनी समजून घेवंक कितें साध्य आसा ते सगळे तांच्या दोळ्यांक स्पश्ट दिसता आनी त्या देवानूच तांकां स्पश्ट कळीत जायशें केलां संसार रचलेल्या लागयत देवाचे अदृश्य गुण म्हणजे ताची सस्नीक पदवी आनी देवपण ताणें रचलेल्या वस्तूंनी मनशाच्या गिन्यानाच्या दोळ्यांक दिश्टी पडटात
तशें जाल्ल्यान कसलेंच नीब दिवंक तांकां आस्पद ना. कसलेंच नीब दिवंक तांकां कित्याक म्हळ्यार सगळे मनशाचे दोळे म्हाका क्लियर आसा. म्हणजे म्हाका न्हू हांव परत वेता आज आमी ह्या वेगीस कित्याक म्हळ्यार एक टेस्टमनी आसा. भयण अनिता ताणें सोम्याची महिमा कशें पळयली, ताणें सत मानल्या वेळार सोम्याची महिमा ते अनुभव करता गे आज बऱ्या रितीन टेस्टमनी दिता ते. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव अनिता. हांव रावतां मालाड मालवणींत. 2 वर्सांतान म्हज्या कानांत मस्तो प्रॉब्लम जाल्ले आनी 2 वर्सांतान हांव वखद करतलीं. मस्तो एंटीबायोटीक हांवें केले पूण म्हाका कांय बरेंपण लाभोवना. मार्चांत हांव डॉक्टरा कडेन येताना डॉक्टरान म्हाका सांगलें की इमिडिएटली तुज्या कानाचें ऑपरेशन करीचें म्हणून. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या उजव्या कानाच्या इयर ड्रमान बुराक जाला, नाजाल्यार म्हाका कान आयकोनचें ना म्हणून ताणें सांगिल्लें. ताच्या उपरांत लॉकडावन जालें. म्हाका भिरांत दिसली कोरोना म्हणटी वचूंक. तशें हांवें दिवाळीच्या उपरांत ऑपरेशन करीचें म्हणून हांव चिंतून आसलीं. आनी ब्रदर प्रकाशाक हांवें सांगिल्लें की म्हज्या पासत मागा म्हणून ऑपरेशन जायनासतना म्हजो कान सामा जावन दी म्हणून. आनी सप्टेंबराच्या 11च्या हप्त्यांत 3 दिसाचें मागणें हांव आयकोन आसतना आराधनाच्या वेळार हांवें म्हजो हात कानाचेर दवरलो आनी हांवें मागोवंक सुरू केलें. धन्यान जेजू तुजी खुशी वय जाल्यार हांव आयच्या दिसा बरी जातली म्हणून. आनी म्हाका इल्लीशी शळ जाल्यार म्हाका मस्तो प्रॉब्लम जाताले कित्याक म्हळ्यार म्हाका मस्तो एलर्जी आसा आनी म्हजो ताळोय सामानातलो. आनी आतां लगभग 1.5 म्हयनो जालो ना म्हज्या कानांतल्यान रगत येता ना नाकांतल्यान रगत येता आनी म्हजो आवाजूय सामा जालो, म्हजो ताळो सामा जालो. इतलो व्हडलो उपकार केल्या धन्या जेजूक आनी तितली आशिर्वादांनी भरल्या धन्या जेजूक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. म्हजी दुसरी टेस्टामनी जावन आसा म्हज्या भुरग्याची. म्हजो पूत कंप्युटर इंजिनियर आनी TCSान काम करता. ताका तांणी शिकनांतल्यान प्रोजेक्ट दिले आनी तो बिलकूल खुशी नातलो, मस्त स्ट्रगल करतलो आनी काम सोडता म्हणटालो. ऑक्टोबराच्या 1 तारखेर ब्रदर प्रकाशाची शिकवण हांव आयकून आसली. तातूंत तो सांगूंक लागलो आज तुजे कुशीचें फळ देव आशिर्वादीत करतलो म्हणून. आनी हांव म्हज्या भुरग्या खातीर मागोवन आसली धन्या जेजू ताचेर तुजें आशिर्वादां घाल म्हणून. आनी सारकें 3 दिसां उपरांत ताका मेल आयली. ताका जाय जाल्लें प्रोजेक्ट तांणी दिलें आनी तो मस्त खुशी आसा आतां. आनी ताका तेंत जाय आसलें आनी तेंत ताका फावो जालें म्हणून हांव धन्या जेजू काळजांत हांव अर्गां दितां. आनी ब्रदर प्रकाशाची एका दिसाची 12 मिनिटाची व्हिडिओ आमी आयकता. हांव देवाचें उतार आमकां बरें लागता आनी आमच्या कुटुंबांत तितलें बरेंपण लागलां गी देखून हांव धन्या जेजू काळजांत हांव अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. म्हणजे मग ह्या भयणीची तुमी बऱ्या अपूर्वाची टेस्टिमोनी आयकल्यात. तुमी कशें ताज्या कानांतले प्रॉब्लेम सॉल्व जाले, त्या पुताचे प्रॉब्लेम सॉल्व केन्ना ते सत मानल्या वेळार सगळे वायटपण पयस केल्या वेळार सोमीस सर्वस म्हूण तुवें अनुभव करनातल्या वेळार जेजू तुका हात लायता आनी बरेंपण लाभयता. कशें आज जेजू म्हणटा गे लाजरसच्या भयणीक म्हणटा जरा सत मानशी तूं आज अद्भुतां पळयते, आज सत मानशी तूं अजापा पळयते. आयचो दीस सोमेच्या आतां समर्पण दिवया आनी म्हणया सोम्या एकच उतरान आज म्हाका तूं सत सोडय सोम्या. आज म्हजो अस्कत भावार्था घटाय दी. ह्या संवसाराच्या उण्यापणांत अस्कत कांयन पातकाच्या सांकळेन मुजेत म्हणल्यार सोयेन मुजेच म्हणजे हट राग द्वेष गर्व हे पुरा दोंगेन चलते आसा ते सकयल पडला. आज म्हजो हात धरून सोम्या म्हाका बचाव कर म्हणून ह्या गायनाद्वारे म्हणया. एका सुतरां सोमिया संसार तुवे रसलो. आमच्या दोळ्या मेकडी बरें दांपिया. एका सुत्रान ताणें संसार रचला. एक श्वासान मनशाक जीव दिलो. एका सुतरां सोमिया संसारी पोकळ्या गाजाला आमी कान देवचे नाका. संसार तुवे ताजे उतार जीव दिता. त्या उतरांत सकत आसा, बोळ आसा, पदवी आसा. सोम्या तुज्या अमोलीक रक्तान आमकां नितळ करायच्या दिसा सगळ्यांच्या दोळ्यार आमचे हात आमी उक्त्या धरून मागया वेळा थोडो वेळ. आमच्या कितलो लोकांनी माग पडला, कितलो कश्टान आसा, प्रॉब्लम आसा, तागेलें काम जायना, टेन्शन आसा, इरार आसा, बेजारान आसा. सोम्या कितलो गोबेलांत समाधान ना, सगळे जिद्द. सोम्या तुजी महिमा पळोवंक आमकां जायना, तुजी महिमा पळोवंक आमकां जायना जेजू. आज तुजी महिमा पळोवंक आमकां कृपा बोळ सकत लाभय म्हणजे जेजू. आज मागता सोम्या तुजी महिमाचे अनुभव करूंक कृपा लाभय जेजू. आमच्या पातकाद्वारे आमच्या खोटेपणाद्वारे तुझी महिमा आम्ही आज पळोवंक शकना सोम्या जेजू. हे सोम्या जेजू आज तुझी महिमा पळोवंक आमकां कृपा लाभय जेजू. म्हजे काळीज बदली, म्हजी जिवीक बदली म्हणजे जेजू. मोलादीक वज्रा मोतिया
प्रायज जाला म्हज्या मोगाचेर आज आमी सोम्याची महिमा पळोवंक जाय. आमचे भितर कितेंय म्हणी सोम्याच्या महिमा अनुभव करूंक अडकळ्यो आसची ही सकत आमी भायर घालया आनी सोम्याची महिमा आज आमी अनुभव करया. म्हज्या मोगाचेर फाल्यां सांजेर आयतारा सांजेर 7 ते 8 आमचे झूमार आराधना आसा. कोणाकी दायकान जॉयन जावंक जाय जॉयन जाया. आनी कोणाची टेस्टिमनी आसा अशें ल्हानसो तुमी 1-1.5 मिनटाचो व्हिडिओ करून तुमी धाडयेत. कित्याक म्हळ्यार जायत्या लोकांक शुभ वार्ता प्रगटणी जाता. तुमकां फेस दाखोवंक नाका, वायज रेकॉर्ड करून बरें करून तुमी धाडयेत. कित्याक म्हळ्यार तुमचो ताळो आयकून लोकांचो भावार्थ उपसों दी. प्रेज द लॉर्ड. जण एकल्यांक देव बरो दीस दिव आनी सोम्याची महिमा हांव तूं जण एकली आमी आज पळोवया. आमेन.